नमस्कार, पळया प्राइम खबरो। झेडपी गोयकारांचो साधारण प्रतिसाद, मतदान सरासरी 67%, काय कडेन बारीक सारीक कोफुसावा, बीजेपी मगो गोविपा महायुती आड अपक्ष वेचणूक, बीजेपीची परीक्षा निकाल शुक्रारा। राती दिवचले बीजेपीच्या वरिष्ठ फुडाऱ्याच्या गाडयेचेर हल्लो, मुडाय पंचवाडी मतदान स्लिपीचो नंबर बरोवन घेता म्हूण पडलो बोवाळ, आक्षी मत कोणाक मार ते सांगता म्हूण बीएलओ खालेलो। घोषणा करून 24 वरां जाली तरी अजून मेरेन गोयच्यो ईसी परत दिवपाची ऑर्डर ना। मुख्य सचिवा बरोबर मुख्यमंत्री पार्सेकार पावलो दिल्ली, मायनिंगाचे कोफुसांव सोपना। गोमंत विभूषण गोयकार पद्मश्री दोतोर अनिल काकोडकराचो आयआयटी बॉम्बेच्या गव्हर्नर बोर्डाच्या चेअरमॅन पदाचो राजीनामो, आयआयटी संचालकावेल्यान एचआरडी मंत्र्याकडेन पेटले। आणि वाळपय पीटीएसाक विचारपी कोण ना, भुरग्यांक मेळटा सोरो, ट्रेनी पुलिसांच्या गळ्याक बांधतात इन्शुरन्स पॉलिसी, ऑफिसरांच्यो बायलोच एजंट, प्रकरण पावले डीजीपी मेरेन। खबरो विस्तारान। जिल्लो पंचायतीक गोयकारांनी साधारण प्रतिसाद दिलो। मतदान विधानसभा लोकसभे इतले जाले ना तरी सरासरी 67% तेकले। बारीक सारीक गजाली सोडल्यार मतदान चडशे शांतिकायेन जाले। वेचणुकेक बीजेपी मगो आनी गोविपान महायुती केल्या। युती आड अपक्ष जाले वेचणुकेन 193 झेडपी उमेदवारांचो राजकीय फुडार मतपेटयांनी सील जाला। शुक्रारा निकाल येतलो। मायनिंग बंदी, ईसी सस्पेन्शन, सरकाराचे परफॉर्मन्स आनी अल्पसंख्याकां आड गेल्ल्या कांय गजालींचो परिणाम बीजेपीचेर कितें जाता ते झेडपीची प्रिलीम सांगतली। In terms of percentages, male turnout 65%, female turnout 67.84%, overall turnout is 66.43%. It is 12% more than 2010 ZP elections. In 2010, the turnout is 54.43%. Now 66.43%. The growth is 12%. Increment is 12%. आर्थिक आणि प्रशासकीय अधिकारांक लागून झेडपी स्वता व्हडलेशे उत्साही नसले तरी गोयकारांनी मतदानाक सापूत निरुत्साह दाखयलो ना। तातले तातून बरो प्रतिसाद दिलो। पयलेच फावट पक्ष पावण्यार वेचणूक जाली। वेचणुकेन काँग्रेस, राष्ट्रवादी सोडून फक्त बीजेपी, मगो आनी जीव्हीपीची चिन्ह आशिल्ली। काँग्रेसीन वेचणुकेंतल्यान आंग काडले तरी तांणी अपक्षांक तेको दिला। बीजेपी, जीव्हीपीचे उमेदवार जिखतले म्हूण फुडारी उलयतात। आदले फावटी आमचे केवळ 6 जाण निवडून आयिल्ले। म्हाका खात्री आसा हे फावटी 4-5 पट येतले। आणि अखेर आमी इलेक्शनाक वता आसतना भारतीय जनता पार्टी म्हणून वचूंक ना। भारतीय जनता पार्टी आणि एलायज जे आमचे बरोबर सरकारान आसात अशें एकत्रितरित्या गेले। त्यामुळे भारतीय जनता पक्षाचो वेगळो हिशोब म्हाका करप योग्य दिसना। दोनूय ठिकाणी आमी आणि आमचे मित्र पक्ष हे स्पष्ट बहुमतान सामके कम्फर्टेबल मेजॉरिटी घेवन येतले। आमकां अपेक्षा आसा की सादारणशे 3000 पेक्षा वयर ह्या मतदारसंघाक आमचो कॅन्डिडेट डॉक्टर पुष्पा अय्या हांचो विजय आसतलो। खोला जिल्हा पंचायत कृष्णा वेळीप हाचो विजय निश्चित आसा। साधारणपणे एक 3000चे मार्जिन घेवन हो मतदारसंघ जिखता, हितूर मातूय दुबाव ना। बीजेपी पार्टीचो कॅन्डिडेट निवडून हाडटलो कित्याक ताका गव्हर्मेंटाचो फायदो मेळटलो। 4 seat out of 4 seat I'm expecting 3 almost clear. The fourth one I'm a little reluctant, which is Kurtori one. हांगा पयलो जाल्यार लोक पार्टी लायना आसा वो दुसरे पयशे वांटतात। हे पयशे वांटून इलेक्शनाक केन्ना काबार जातली, केन्ना गोंयांत चेंजीस जातले ते समजना म्हाका। मेन पुढच्या म्हणजे 3 आणि 4 ह्या बुथा वयल्यान म्हाका दिसता लोकांचो सकाळी फुडेंच मोठ्या प्रमाणात हांगासर मतदानाक उबे रावल्ले आसा। हे इलेक्शनाक विजय निश्चित आमचो आसा। काँग्रेस आनी कांय एनजीओ अपक्षा फाटल्यान राविल्ल्यान बीजेपीचे युतीक अपक्षांनी बरीच फायट दिल्या। अपक्षांनी मायनिंग, कूळ कायदो, घर वापसी सारकेले विशय लावन धरल्यात। कितलेशेच अपक्षांक जैत दिसता। जेन्ना चेअरपर्सन मेली रॉड्रिगीस आणि आम्ही
आमी मुखार गेल्ले सगळे बेरपाटीचे यूथ आनी म्हाका आपलो कॅन्डिडेट म्हणून घातलेलो आसा आनी आमी सगळ्याक भोंवल्यात म्हणजे भुरगे सगळ्याक भोंवल्यात आनी म्हाका तांचो पुराय थँक्यू आसा. I think it's very good. The results and the signals are very positive towards me. Patient in my favor अजून बरे आसा. आमची गावडोंगरी खोतीगांव सगळे बरे आसा आनी अशेंच म्हाका ह्या सायडीन बरे आसता अशें आसा उमेद आसा म्हाका. 193 झेडपी उमेदवारांचो राजकी फुडार मतपेटयांनी सील जाला. शुक्रारा निकाल येतलो. बीजेपीचे सरकार प्रिलिमीक पास जातले काय काँग्रेस अपक्षांची युती गाजयतली ते शुक्रार सांगतलो. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. मंगळारा राती दिवचले बीजेपीच्या वरिष्ठ फुडाऱ्याच्या गाडयेर हल्लो केलो. गाडयेचो हारसो फोडला. मुडाय पंचवाडी मतदान केंद्राचेर मतदातांक दिल्ल्या स्लिपीचो नंबर बरोवन घेतात म्हूण बोवाळ पडलो. वेंचणूक अधिकारी म्हणटात मतदानाची खंय पद्दतूच ती. तशें केलें म्हूण मत लीक जावंक शकना. आक्षी बीएलओ मतदारांक कोणाक मत मार ते सांगता म्हूण ताका थंयच्यान हालयलो. वास्को जुवारी नगरान बार उक्ते दवरिल्ल्यान बोवाळ जालो. दिवचले खरपाल जिल्लो पंचायत वेंचणुकेच्या आदल्या राती मंगळारा बीजेपीच्या एका वरिष्ठ फुडाऱ्याच्या गाडयेचेर कांय लोकांनी हल्लो केलो म्हूण खबर मेळ्ळ्या. त्या गाडयेन तेन्ना कोण आसलो तें मात समजूंक ना. गाडयेचो फाटलो हारसो फोडला. गाडी बीजेपीच्या दिवचलच्या एका वरिष्ठ फुडाऱ्याची. पळयात गाडी कशी फोडल्या. गाडयेचो फाटलो हारसो काबार जाला. हे गजालीची पुलीस कागाळ मात केल्ली ना. कोलवाळे एका शोरूमात फाटले वटेन ही गाडी व्हरून दवरिल्ली. ह्या इनोवाचे आरटीओ रजिस्ट्रेशन बीजेपीच्या नांवार आसा. मतदातांक दिल्ल्या स्लिपीचो नंबर बरोवन घेता म्हूण मुडाय पंचवाडी मतदान केंद्राचेर लोकांनी बोवाळ घालो. मतदान करपाक म्हूण दिल्ल्या स्लिपीचो नंबर वेंचणूक अधिकारी बरोवन घेता. अशें आसतना गुप्त मतदान कशें काय म्हूण लोकांनी आर्ग्युमेंट घालो. स्लिपीचे फक्त 3 नंबर बरोवन घेता. तितल्यान कोणे कोणाक मतदान केला ते कळना म्हूण वेंचणूक अधिकारी सांगतात. बोवाळान थंय 2-1 वरां मतदान बंद उरलें. There is a number on the ballot paper, on the voting slip, on the voting slip, and that same number is being dictated and written on the photo. So when we objected, first they stopped dictating the number, then they continued showing the number and writing there. ते वाटत तुवें हात वयर काडून करा मरे वोटिंग. बुथाचेर येवपाचें, मिटिंगा पोवपाचें, कोण कोण हेका आसा तेका आसा तें हात वयर काडपाचो. जालें. हें कित्याक इतलो खर्च कित्याक करपा जाय? As a rule, rules have been framed by the state commission. So whatever guidelines are given to us, we are following the same guidelines. As per guidelines, the last 3 digits of the ballot paper has been noted on the marked copy, which is done in the whole state of Goa, and it is never opened. That remains in the custody of the RO. Purpose is basically to see that there is no allegations cast against the presiding officer, anyone, because then somebody might say that so many voters did not vote and so many ballots are in the box. So it is only to safeguard. सेंट लॉरेन्स झेडपी मतदारसंघातल्या आक्षी मतदान केंद्राचेर बीएलओ मतदारांक कोणाक मत मार ते सांगता म्हूण बीजेपीच्या उमेदवारान बोवाळ घालो. वेंचणूक निरीक्षकान बीएलओक थंयच्यान हालयला. हांगा भितर पोलिंग वोटिंग कार्ड घेवन पोलिंग एजंट प्लस बीएलओ बरयताले आनी सांगताले बाबा हे एका मारा. हांव भितर गेल्लो वोटिंग करपाक. वोटिंग करता थंय हांवें पयलें सिंबल आहा तें सिंबल 100 मीटर भायर दवरपा जायना. तें हांवें गेलें आनी आमच्या पंचाक सांगलें. वास्को सांकवाळे जुवारी नगरान बार उक्ते दवरला म्हूण बोवाळ जालो. पुलीस म्हणटात बारान खंय सोरो नाशिल्लो, फक्त जेवण आशिल्लें. हांगा 2 रेस्टॉरंट बार एंड रेस्टॉरंट म्हणून आसलो, पण ते लिकर ना म्हणून बरयला. पण भितर कितें चल्लां तें पळोवपाक कॅन्डिडेट बसपाना. आतां एक्शन तेजेर कांय केलें कितें तेजेर कांयच ना. सगळे ते भितर सगळे आख्खें हें केलें तेजें चॅक केलां, पण नथींग इज लिकर प्रोडक्ट नथींग इज देयर. फूड आयटम. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. घेऊया एक विराम.